बिट्स पिलानी वास्को हांगा वैष्णवी जितेश ह्या 20 वर्सांच्या चलयेन काल 1 तारखेर सुइसायड केलो। ह्या बिट्स पिलानीक ह्या 2 वर्सांक ही 6वी सुइसायड आसा आनी गोंयचें आनी हे केंद्र सरकाराचें डबल इंजीन सरकार हे सुइसायड दोळे उगडे करून पळयता तेन्ना अशें दिसता ह्या दोनी सरकाराचो ह्या बिट्स पिलानी ह्या बिर्ला ग्रुपाच्या संस्थेचेर आशिर्वाद आसा असो दिसता। जेन्ना लास्ट टायम 5th सुइसायड जाली तेन्ना आमी दक्षिण गोंयच्या एसपीक सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस हाका टिक्कम सिंग हांकां मेळ्ळे विथ आमचो MLA कृत सिल्वा बरोबर। तेन्ना तेणी सांगलें सगळे प्रिकॉशन आमी ते घेतले आनीक सुइसायड जावची न्हू म्हण आमी प्रिकॉशन घेतले म्हणून। जेन्ना आमी इन्क्वायरी केली तेन्ना ज्या संस्थेक जेन्ना सुइसायड चालू जातात आसतात तेन्ना एक सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायनी प्रमाणे एक कावन्सिलींग एंड सायकोलॉजिकल सर्विसीस हॉटलायन 24/7 आसपा जाय आसता पूण तिवूय ह्या संस्थेक ना अशें आमकां खबर मेळ्ळा। तशेंच ह्या संकुला भितर आनी भायर ड्रग्साचो सुळसुळाट चालू आसा, थंय ड्रग माफिया घुवतात हेवूय संस्थेक खबर आसा पूण आज पर्यंत सरकार जावं होम डिपार्टमेंट हेजेर कांयच कारवाई करना। तेन्ना आमची मागणी ह्या सरकारान ह्या डबल इंजीन सरकारान ह्यो सुइसायड चालू आसात त्यो बंद करपाच्यो नाजाल्यार ह्यो चालूच उरतल्यो। जे कावन्सिलींग सर्विसीस आसा त्यो पळोवपा जाय बाबा, पुलिसांनी त्यांचा फॅमिलीचो जावं स्टेटमेंट घेवपा जाय, त्यांच्या स्टाफाचो स्टेटमेंट घेवपा जाय आनी हे कित्याक लागून चालू आसा हें पळोवपाची एकदम गरज आसा। पण हे जाता कितें, एक पाटी सुइसायड जाली जाल्यार पोस्टमॉर्टम दिलो, त्यांच्या फॅमिलीन बॉडी व्हेली, तेजे नंतर हें कांयच जायना आनी हें प्रकरण बंद पडटा। म्हाका दिसता ही संस्था बिर्ला ग्रुपाची आसल्या कारणाने सरकार, केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार ह्या कडेन दोळेजाग करता अशें तरी दिसता। सरकारान ती तज्ञांची समिती त्वरीत नेमून हेचेर इन्क्वायरी करची आनी निश्काळजीपणाचो टपको ठेवून ह्या बिट्स पिलांचेर कारवाई करची अशी आम आदमी पक्षाची मागणी आसा।